जय खापरेश्वर। आज कार्तिक कुंडेकराक फुडें येयल्लो पळोवन आज खूब मनाक दादोशी दिसली, कित्याक खंय तरी दिसतालें ही जी फोटिंगपणां बोमान चल्लेली तीच फोटिंगपणां आज खंय तरी खापरेश्वराकूय लागू केली हेणी। कित्याक ह्या सरकाराचेर ह्या PWDचेर आमचो तरी आमी इतले एक्सपिरियन्स घेतलेले आहा की आमकां इतले तेंचे ते एक्सपोज जाले आमचे कडेन की प्रत्येक पावला पावला कडेन तेणी फोटिंगपणां केल्ली आनी तीच फोटिंगपणां आयज खंय तरी त्या खापरेश्वर देवस्थाना कडेन जाल्या हें आमकां नमूद जातालें। खंय तरी आमकां दिसतालें कार्तिक कुंडयकर खंय तरी कॅमेरा समोर येवचो आनी सत्य कितें आहा तें भायर तेणें सांगचें म्हणून। म्हाका खात्री आसली, आमच्या भोमकारांक खात्री आसली हितून कितें तरी गोड बंगाल आसा म्हणून। कित्याक जी फोटिंगपणां पळय आमचो अलायनमेंट तयार करता आसतना आमकां फोटिंगपणां जी केल्या, जे PWDन 2015चे डेमॉन्स्ट्रेशनां हाडून दाखयता आनी खंय तरी 22 लागू करता, तशेंच 19 जे कन्सेंट बरोवन घेतला म्हणटा पळय तेजेर पसून आमकां दुबाव येतालो। कित्याक ते अलायनमेंटाचेर खंय तरी एक पिलर घालून तो फ्लायओवराक 60,000 crores कितले तरी सँक्शन केले। ते केन्ना केले? हेच हितून, कित्याक अलायनमेंट चेंज जालो। कित्याक आमी पळयल्या बोमान जेन्ना 12-13चे जे डॉक्युमेंट्स हाडून हांगा डुप्लिकेट कितें तरी आपले कार्यकर्ते मार्फत करूंक गेले, तेन्ना आमी आमचे खरें कितें सत्य आसलें तें आमी लोकां समोर हाडून दाखयली आनी हेंची जी फोटिंगपणां आसली ती लोकां समोर हाडली। नाल्यार हेच जे आयज कार्तिक कुंडेकराक जे थंय बुजयला पळय लोकां समोर ताका फोटिंग करपाचे जो प्रयत्न जाला तोच हांगा बोमानूय म्हाज्या बद्दल जातलो आसलो। आनी म्हाका पुरेपूर खात्री आसली हांगा ही सगळी जे पद्दतीन ही PWD वागता आनी जे पद्दतीन लोकांक मिसगायड करून हांगा लोकांक खोटें दाखोवन खंय तरी कुत्र्याक वाघ म्हणून दाखयता आनी हे जे लोक आसा पळय आयज लोकांक पळोवन म्हाका चीड येता। जेन्ना आपल्या गांवाचो देवता जेचेर घालो पडटा, राजकारण हे वेगळें आसता आनी आपले देव देवतांक सांबाळपाक, आपलो गांव सांबाळपाक एकजुटीन उबे रावपाचें आसता, थंय राजकारण करप नासता। ह्या खातीरूच आमी बहुजन समाज फाटीं उरलो। हे देव देवता कोणाचे? हेंकां सांबाळणारे कोण? हेंकां मानणारे कोण? आमी बहुजन समाज। आनी जेन्ना खंय तरी राजकारण येता पळय तेन्ना आमी खंय तरी एकामेकाक साथ दिना, एकामेकाचे दुस्मान जाता। राजकारण्यांनी हाडून विष बसून दिले जाल्यार ते अमृत म्हणून पिता आनी आपल्या मनशान गांवच्या तुमकां अमृत म्हणून हाडून दिलें जाल्यार तेका तें विष कशें दिसता। ही आमची ही प्रचिती आमकां बोमानूय येयल्ली आसा। जशें आयज पर्वरी गांवांत जें घडलां पळय, देव खापरेश्वराक आयज खंय तरी विटंबना करून खंय तरी आमी आमच्या दोळ्या समोर नाका आसलेले कृत्य आमकां पळोवचें पडलें। हे जर गांव एकठांय आसलो, ते खापरेश्वराक राखपा खातीर जर गांव एकी कडेन आसलो जाल्यार तें अवश्य शक्य आसलें आनी हो सरकारूय ते हेजेर बँड जातलो आसलो। आयज आमी खंय तरी चुकता, आमकां डिवायड करता आनी आमचे गांव काबार करता। आयज आमच्या भोमकारांकूय म्हाका हीच मॅसेज दिवपाक जाय, जे लोक आयज गांव सांबाळपा खातीर झुट्टा आयज आमचेरूय हीच पाळी येवपाची आसा। त्या खातीर निमाणो कसो उलोवप भोमकारांक, खंय तरी शादूर जाया। हे कोणा वळखना देव देवतांक आनी जेन्ना टायम येतलो पळय तेन्ना आमकां मरपाक उबें रावचें पडटलें। कोण तरी एक दोग जाण हांगासर सांगता, कित्याक हे राजकारणी आसा पळय ते कोण तरी तेंच्या गांवांत एक दोग जाण तरी आसता आनी तांकां हातीक धरून राजकारण खेळटा। आयज आमकां हांगा फुडें रावणारो कोण ना। पंचायत जी आसा ती खंय तरी बांदील आसा आमदारांक, जे ऑपोजिशन जे आमचे आसा ते आमकां हांगासर साथ दिना। आमी आसा ते कोण लोक। आयज आमचो गांव सांबाळटले जाल्यार आमकां गांवच्या लोकांकूच सांबाळचें पडटलें। आयज पर्वरी जाला पळय जे खापरेश्वर देवस्थाना कडेन जाला, पूण एक सांगूंक सोदता, जरी तरी खापरेश्वराचें देवस्थान आनी तेणी सगळें काडून येयलें थंय, पूण म्हाज्या हितून खापरेश्वर हो आमचो देव त्याच जाग्यार आसा, तेजी सासाय त्याच जाग्यार आसा। ती कोणाक जे तेका पावले थंय तेंचेर तेजी ताचो आशिर्वाद आसतलो। आनी आयज कार्तिक बाबाक हांव सांगूंक सोदता, तूं भियो नाका, आमी सगळे तुज्या बरोबर आसा, खंबीरपणे उबे रावया। आमकां आमच्या प्रत्येक आमी हे एक्सपिरियन्स घेतलेले आसा।
हेंचे कडेन तकली फातरार मारून फोडी सारखे परिस्थिती ह्या लोकांचेर हाडटा. इतले राजकारणी धूर्त राजकारणी आनी लोकांक कशें मिसगायड करप, तुजें हें वयचें ना तें वयचें ना करून तुजो सत्यानाश करप हे हेंचे कडेन पुरेपूर आसा. त्या खातीरच राज्य केलें हेणी हांगासर. तेका खंय तरी आमी बळी पडोंक जायना. आयज खापरेश्वराक आमचे दोळे उगडलेले आसा. आयज म्हाका दिसतालें खंय तरी कार्तिक बाब दोळ्या मुखार येवचो आनी तेणें लोकां मुखार आयज गोंया मुखार सांगपाक जाय जें कितें सत्य आहा तें. हांव सांगता जें कार्तिक बाब सांगता तेंच सत्य आसतलें 100%. कित्याक हेंची फटिंगपणां आमचे जे बॉमाचेर घालो घातला थंय आमकां ह्या 2 वर्सां कितली फटिंगपणां करून उरले, कितल्यो चाली खेळ्ळे. कुत्र्याक बसून आमकां वाघ म्हूण म्हणटा आनी हे लोक त्या कुत्र्याक वाघ म्हणटा. हें राजकारण आयज चल्लेलें आसा. त्या खातीर आयज खंय तरी आमी एकजुटीन गोंयकारां दोळे उगड, हांकां बळी पडनाका, राजकारण कुशीन दवरा आनी गोंया खातीर उबे राव आयज. आनी कार्तिक बाबाक हांव शाबासकी दिता. आयज तूं खंयच भियेनासतना तुका उबो रावचो पडटलो. आमी तुज्या फाटल्यान आसतले. देव बरें करूं. आयज एक मागणें आसा ह्या बोमच्या संजयाचे. जे 40 आमदार आसा तुमी आयज, जो सरकार आयज चलयता, हो BJP सरकार आयज जो चलयता, ही उदरगत करपा खातीर ते खापरेश्वर देवस्थानाक आमकां उदरगत करच्या खातीर काडचोच पडटालो. आमच्या प्रत्येकाची इच्छा हे आसली डेव्हलपमेंट जावचो, कोणाक ते खापरेश्वराक काडून दुसरे कडेन व्हरचो अशें म्हणून एक वक्तव्य CMान नाल्यार त्या सरकाराच्या एका तरी मंत्र्यान जाहीरपणे सांगचे येवन आमी हें करपाक गोंयची उदरगत करपा खातीर हे देव देवतांक आमकां सायडीक काडचें पडटा. हें उतर एका तरी मंत्र्यान आमकां दिवचें जाल्यार वालोर तुमकां आसा कापसतात जाल्यार एका तरी मंत्र्यान तेजेर स्टेटमेंट काडचो. आमकां खापरेश्वर देवस्थान काडचेंच पडटालें म्हणून.